मगचनो आज आम्ही सांत हेनरी विषयांत थोडेसे ती समजून घेऊक प्रयत्न करूया. सांत हेनरी 970 आणि 3 इसवेंत मेयाच्या 6 तारखेर बवारिया म्हणल्या गावांत राय हेनरी दुसरो आणि गिसेला हांकां जल्मलो. हेनरीच्या भुरग्यापणारच तासो बापूय राय हेनरी दुसरो मरण पावलो. देखून पापा बेनेडिक्त 8व्यान भुरग्या हेनरीक रोमासो चक्राधिपती जावन नेमाक केलो. भुरगो हेनरी शिस्तेसो तशेंच शतीवोन चक्रवर्ती जावन रुपीत जालो. देवाचे राज संसारांत स्थापीत करचे खातीर सता नितीन क्रिस्ती आणि धर्मीक मौल्यांनी भरलेली जिणी जियोंक ताणें ताच्या परजेक उलो दिलो. युरोपांत जावन आसचें जगडें रावोंक ताणें पापा बेनेडिक्त 8व्याक सांगात दिलो आनी आख्ख्या युरोपांतच शांतीचें वातावरण हाडूंक तो वावुरलो. ताच्या राजांत निश्ठावंत गवळी बापांक नेमाक कर्ण सता नितीची आनी क्रिस्ती मौल्यांनी भरलेली समाज बांदून हाडूंक ताणें प्रयत्न केलें. ह्या दिशेन साबार धर्मप्रांत्य आनी मठवशी घरांत ताणें स्थापीत केली. राय हेनरी आमचे बरीच लायक तरी धार्मीक जिणी जियेलो. वसा समेस्त प्रजांचे शिस्करा म्हळ्यार सोम्याच्या उतरांक सरी जावन तो उतराणी करण्याद्वारे सोमेस्तांक साक्ष जावंक पावलो. कोण देवाची खुशी करता तो सर्गराज आपणायता म्हळ्ळें उतर राय हेनरीक खरेंच कळीत आसले. ह्या उतरा प्रमाणे ती खुशी ताणें आपल्या जिणयेंत जारी करून 1024 इसवेंत जुलय 13 तारखेर सर्गराजाक तो प्रवेश जालो. 1146 इसवेंत पापा येवजीन 3र्यान ताका सांत म्हूण पासारलो. मोगाचे न्हू देवाचें मिसांव याजकांक आनी धर्मिकांक मात्र न्हय आसता आमकां हरी एकल्याक लागू जाता म्हणलें राय हेनरी मुखांत आमकां समजता. राय हेनरी तो राय जावन आसलो तरी क्रिस्ती मौल्यांनी भरलेली जिणी जियेवन आमकां तो मार्गदर्शक जालो. ह्या प्रकार आमी हरी एकली क्रिस्ती मोलांनी भरलेली जिणी जियेवन आमच्या हेरांक अन्य जातीच्यांक आमी मार्गदर्शक जाव्या. क्रिस्ती मौल्यां शिकोवच्या प्रमाणे आमी जियेवन आमी क्रिस्ताचे खरे साक्षीदार जाव्या. ह्या पासत आमी सांगाता वावुरया. कितें म्हणटात तुमी? देव बरें करूं.